ना जो आमचो गोयचो मेन स्टे आसा तर टुरिजम येदो व्हडलो वास्ट सब्जेक्ट आसा की ताजेर कितलेशेच उलोवपाक जाता पूण हांव मुरगांव तालुका पुरते आमच्या वास्को तालुका वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरते उलयतां आनी आज म्हाका दिसता की आज मुरगांव तालुका सगळें आसून बसून कांय ना अशी आमची गत जाल्या म्हणजे आज आमचे कडेन एअरपोर्ट आसा आतां इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येता पोर्ट आसा आमचे कडेन इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन आज बांदपाक आज रेल्वेन हातान घेतला आनी इतले आसून पसून खंय तरी मुरगांव तालुका इज टोटली निग्लेक्टेड फ्रॉम द मेन स्ट्रीम टुरिजम आनी म्हाका दिसता सगळ्या म्हणजे आज जशें सावथ आनी नॉर्थ गोवाक टुरिजमाक तुमी आज व्हडलो मोठ्या प्रमाणार वाव दिता म्हाका दिसता मुरगांव तालुकाकूय त्याच दृश्टीन पळोवपाक जाय कित्याक मुरगांव तालुका हॅज द पोटेंशियल ऑफ अ व्हेरी एक मिनिट Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Sir, उलयता आसतना मुरगांव तालुकाक आज इतले टुरिस्ट पोटेंशियल आसा पूण इट इज ऑलवेज गव्हर्मेंट म्हाका दिसता चडसो स्ट्रेस करता आसतना फक्त नॉर्थ गोवा पणजे आनी सावथ गोवा बेल्ट ताकाच पळयता आनी खंय तरी बाकीच्यो ज्यो आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा ताका खंय तरी निग्लेक्ट करता अशें दिसता आनी सरकारान मातशें आमकां सपोर्ट करचें कित्याक आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आज मुरगांव तालुकान देर आर सो मेनी थिंग्स आज सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणटा तें आज बायणा बीच आमकां स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर आसतना एक आमचेर डाग आशिल्लो तो डाग आज काडून खंय तरी आज बायणा बीच आज डेवलप जाता एक मॉडेल बीच करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा ताजेर जरी काम सुरू जावना पूण म्हाका दिसता एक मॉडेल बीच म्हणून आज ताका करपाचो जो ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान आमकां सांगला ताजेर तें काम करतले आनी तो एक बीच बरो इतले हाजे बद्दल म्हाका दुबाव ना आज वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन सर खारीवाडा बीच आसा खारीवाडा बीच म्हणटा तो एक एका टायमार वास्कोतलो सगळ्यात फामाद बीच लोक थंयच्यान फूल गोंयच्यान अशें येवन तें खारें उदक आशिल्ल्या कारणान थंय न्हांवपाक येताले आपली दुयेंसां कितें आसा ती बरी जावपा खातीर थंय येवन एक गिमान म्हणजे हातून एक वचून न्हांवन थंयच्यान बरें जावन वताले तो आज बीच आज टोटली निग्लेक्टेड आसा आज त्या बिचार सगळी घाण आसा कोण ताजेर हें करना हांवें लास्ट टायम टुरिजम मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिल्लें आनी टुरिजम मिनिस्टरान म्हाका एश्योरूय केल्लें की ताजेर क्लिनींग जातलें आनी तो बीच आमी परतो रेस्टोर करपा खातीर प्रयत्न करतले म्हणून पूण तशें कांयच जावना सर तो बीच तसोच आसा हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन की ताजेर एक लक्ष घालचें आज खुबश्यो गोश्टी आसा पयर आमचो सुभाष फळदेसाय भाई मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर मुरगांव फोर्टार गेलो तें पळोवपाक खातीर सो एक सपोज सर्कीट करत आर मुरगांव फोर्ट आसा खारीवाडा बीच आसा बायणा बीच आसा आज एक गोंयांतले सगळ्यात सुंदरांतले सुंदर बिर्ला टेंपल आज दाबोलेच्या बॉर्डरीचेर आज आयलां आज शिवाजीचो टॉलस्ट स्टॅच्यू इन इंडिया आज खंय तरी दाबोले येता म्हणजे मुरगांव तालुक्यान येता आज INS गोमंतक जी आमची एक एरिया आसा थंय गोंयचें लिबरेशन सर सायन जाल्लें तो एक स्पॉट आसा वीच कॅन बी डेवलपमेंट गोंयचो लिबरेशन इज अ व्हेरी बिग थिंग तोच स्पॉट हें जाल्लें सायन जाल्ली तो स्पॉट आसा वीच कॅन बी डेवलप्ड आज केव्स आसा अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा प्री पोर्चुगीज महादेव टेंपल पयरूच हाका आयलां तातूंत भितर तळी तशी आसा आनी अश्यो खुबश्यो एशियांतलो सगळ्यात फर्स्ट कॅजिनो आतां तरी कॅजिनो सर्रास आयल्या पूण एशियांतलो सगळ्यात पयलो कॅजिनो आशिल्लो तो वास्को आशिल्लो नाव इट इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी बट डेफिनेटली सरकारान सपोज ते एक हेरिटेज म्हणून ते टुरिजम डिपार्टमेंटान रेस्टोर करपाक घेत जाल्यार म्हाका दिसता एक सुंदर म्हणजे एक बरो म्हणजे एक ओल्ड स्ट्रक्चर आसा तो एंड वीच कॅन बी रेस्टोर्ड एक मेमरीज हें जावपाक शकता आज एक बॅट आयलंड आसा आज आमी जेन्ना टुरिजमाचें उलयता तेन्ना बॅट आयलंड आमचो जो आसा यू कॅन डेवलप ऑन द लायन्स ऑफ सेंटोजा आयलंड नाल्यार जेंटींग आयलंड्स आसा मलेशिया म्हणजे इतले ही दोन अशी आयलंड्स जी आसा गिव मॅक्झिमम रेवेन्यू टू एनी स्टेट आनी म्हाका दिसता गोंयान अजून पर्यंत तो कॉन्सेप्ट अजून पर्यंत ना बायणा बीच आज आमचो येदो व्हडलो बीच आसा द लॉंगस्ट आय थिंक सो वन ऑफ द लॉंगस्ट स्ट्रेचीस इज बायणा बीच आनी तो सपोज डेवलप केलो केबल कारान थंय बॅट आयलंडाचेर गेले इट कॅन बी डेवलप ह्यो एक्सप्लोर करपा जाय ह्यो सगळ्यो ज्यो एवेन्यूज आसा त्यो म्हाका दिसता सरकारान
एव्हेन्यूज त्यो काडून दवरपा जाय आनी मुरगांव तालुका म्हाका दिसता वीच हॅज बीन ऑलवेज ऑन द बॅक सीट गव्हर्मेंटाचे सदांच बॅक सिटार आसता म्हाका दिसता ताका खंय तरी इल्ले थोडे तरी प्रमाणाचेर ताका पुश दिवपा जाय एवरीबडी आज आमची गोंय टुरिस्टीक स्टेट आनी गोंय टुरिस्टांचेर आमचे सगळे गोंयकारांचे मॅक्झिमम आमी पोट भरतात सो वाय मुरगांव इज बींग लेफ्ट आउट मुरगांवांकूय डेव्हलप करचें एक सर्कीट डेव्हलप करचें वेर मुरगांव तालुका ऑल्सो गेट्स द बेनिफीट ऑफ टुरिस्ट येता ते नाजाल्यार टुरिस्ट हांगा एअरपोर्टा वयल्यान देंवले पणजे गेले रेल्वे कडल्यान आयले मडगांव गेले पणजे गेले आनी खंयच्यान आयले क्रूज लायनर आयलो बिकॉज देर इज नथींग इन वास्को ऑर मुरगांव तालुका टू बी एक्सप्लोर्ड पूण हें तुमकां हांवें सगळें सांगलां सर हे सपोज इतल्यो सपोज मातशे बारीक बारीक प्रमाणार सरकारान स्ट्रेस करत जाल्यार म्हाका दिसता मुरगांव तालुकाची पसून आज इकॉनॉमी जी एकदम खालावल्या आज देर इज नथींग इन मुरगांव तालुका सो म्हाका दिसता टुरिजम सेक्टर टुरिजम मिनिस्टरान ताजेर चडांत चड स्ट्रेस करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी हें सगळें करतलो जाल्यार 2 मिनटां घेता हें सगळें करतलो जाल्यार आमचे वास्को जे ट्युरिस्ट हॉस्टेल आसा जे 1918 बांदिल्ले तें एकदम हाका पडलां म्हणजे सामकें डिटेरियोरेट जालां एक बरो हॉल आशिल्लो म्हाका दिसता थंय लग्नां जातालीं खुबसो रेवेन्यू गव्हर्मेंटाक येतालो पूण आज तें नाशिल्ल्या कारणान गव्हर्मेंटाक रेवेन्यू ना हांवें मिनिस्टराक बरयलां की तें ट्युरिस्ट हॉटेल डेमोलिश करचें म्हणून ताज्या जाग्यार एक नवें ट्युरिस्ट हॉस्टेल बांदचें सपोज गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस इन डेव्हलपिंग मुरगांव तालुका एज अ ट्युरिस्ट सेंटर हांव म्हणटा की पणजे आनी मडगांव इतले आमकां तुमी फूल हें करा आतां पणजे तुमी पयर परशुरामाचो स्टॅच्यू बसयलो वी आर व्हेरी हॅपी बरें दिसता ध्यान मंदीर केलें वी हॅव नो ऑब्जेक्शन तुमी पणजे सिन्स इट इज अ कॅपिटल सिटी थंय करूंकूच जाय बाकीच्या बेल्टारूय ट्युरिस्ट येता करूंकूच जाय पूण डोंट लीव मुरगांव फ्रॉम द मेन स्ट्रीम मुरगांवांकूय कितें तरी एक चालना दिया वेर आमच्याय लोकांक थोडे कितें पयशे जोडपाक मेळ्ळी आमच्याय लोकांक थोडे कितें इकॉनॉमी तांची स्टँडर्ड ऑफ लिवींग तांचोय वाडचो आनी त्या खातीर हांव मागता की इमिडिएटली पयलीं मिनिस्टरान ट्युरिस्ट हॉटेलाचें काम हातांत घेवचें ह्या बाकीच्यो ज्यो हांवें गोश्टी सांगल्या ताजेरूय भर दिवचो आमी हाय मास्ट सर केन्नासून मागत आसा आतां आमकां निवडून येवन 1 वर्स 3 म्हयने जाले पूण अजून मेरेन हाय मास्ट आमकां एकूय मेळना आनी आशिल्ले ते बी मातशे तांकां रिपेर करपाक जाय नाजाल्यार तांच्यो लायटी पेटना जाल्यार कित्याक पेटना ते रिपेर करून घालपाक जाय सगळ्या कडेन स्पिकर सर देवळांक नाल्यार चर्चीक नाल्यार मस्जिदांक तुमी लायटींग करता पूण अजून पर्यंत वास्को अजून पर्यंत खंयच्याच हाका देवळाक नाल्यार मॉस्काक नाल्यार चर्चीक म्हाका दिसता सेंट एंड्रू आनी 1-2 देवळांक जाल्या पूण हे सगळ्या देवळांक तुमी करची जाणे करून जे ते एक ब्युटी आसा देवळाची ब्युटी आसा ती ब्युटी वाडपा खातीर हें करचें आनी हांव त्या खातीर हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां हांव 1 वर्स पयलीं मागिल्लें ह्या वर्सा तरी ह्या बजेटान प्रोविजन करून म्हाका दिसता मिनिस्टरान एक ट्युरिस्ट हॉटेल आमकां हाय मास्ट आनी लायटींग हें मेन करता आसतना आमचो बायणा बीच तुमी म्हाका एश्युरन्स दिल्लें आसा सर की आमी मॉडेल बीच करतले म्हणून आज सगळे कडेन आमचे इंटरनॅशनल स्टँडर्ड आज मुरगांव तालुकान क्रूज टर्मिनल येता आज इंटरनॅशनल स्टँडर्ड रेल्वे स्टेशन येता हे जे ट्युरिस्ट येतले तांकां वास्को एक दीस रावन नाल्यार वता आसतना एक दीस वास्कोन स्टॉप घेवन रावपा खातीर टुरिजम डिपार्टमेंटान मातसो एफर्ट घेवचो आनी म्हाका दिसता ह्यो ज्यो हांवें बारीक बारीक गोश्टी सांगल्या आमचे बिर्ला टेंपल आसा आमचे शिवाजीचो स्टॅच्यू आसा आमचे एक आयकॉनीक क्लॉक टावर आसा जाचो गोंगो म्हणजे जाची बेल आज अजून पर्यंत 3 ते 4 किलोमिटराच्या रेडियसान अजून येता आनी ती आमच्या एक वास्कोचो इंडस्ट्रियलिस्ट सुवर्ण बांदेकर ताणें ते आमकां करून दिले सो देर आर सो मेनी थिंग्स आज मुरगांव तालुकान आसा आनी हे सगळें पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता टुरिजम मिनिस्टरान आमकां मुरगांव तालुकाकूय इल्लें प्राधान्य दिवचें आमकां इल्लें बजेट इल्लें एक्स्ट्रा दिवचें बिकॉज दीस इज द मोस्ट अजून पर्यंत टुरिजम सेक्टर अजून टचूच जावना त्या एरियेन सो ते करचें आमचो मिनिस्टर व्हेरी डायनॅमीक आसा आमी सगळे मानता आनी ह्याय गोश्टीचेर कित्याक आज काबार करचे पयलीं एकूच सांगता स्पिकर सर आज केवडिया म्हणटा थंय स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आसा इतलो पयस आसा इट इज इंटिरियर पूण आज थंय इतले ट्युरिस्ट वता इतलो थंय आज फुटफॉल आसा की आज म्हणजे लॅक्स एंड लॅक्स ऑफ ट्युरिस्ट एक टायमार अशें आशिल्लें की तो स्टॅच्यू घालता आसतना कित्याक थंय घाला इतलो पयस अशें उलयताले लोक इतलो टॉल कित्याक बांदपा जाय आशिल्लो इतलो इन्वेस्टमेंट कित्याक करपा जाय आशिल्लो पूण म्हाका दिसता फुडल्या आनी 10 वर्सांनी तो इन्वेस्टमेंट रिकवर जातलो पूण एक बरी गजाल की थंयच्या लोकांक
जे हांगा आसा गुजराताक केवडिया गांवाचे तांचो स्टँडर्ड ऑफ लिवींग वाडला सर आनी तोच आमकां मुरगांव तालुकाक आमच्या लोकांचो वाडपा जाय कित्याक मुरगांव तालुका एक कॉर्नर पडटा एक डेड एंड पडटा थंय कोण तशें येवपाक वचना आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन परत एकदां एक हात जोडून विनंती की मुरगांव तालुक्याचेरूय ह्या हातून ह्या वर्सा भितर कितें नाल्यार कितें एक्टिविटीज टुरिजमाच्यो स्टार्ट जावन सगळे आमच्या लोकांक कितें तरी एक अच्छे दीन म्हणटा तशें ताणें हाडून दिवचें देव बरें करूं.